नमस्कार आणि येवकार सगळे पळोवप्यांक कोविडाचो हाहाकार चालूच आसा. ह्या विशयाचेर आमी वेगवेगळ्या प्रतिनिधीची मत घेतात. आज आमचे बरोबर आसा काणकोण आम आदमी पक्षाचे आदले उमेदवार आणि जागृत काणकोणकार ह्या संस्थेचे एक ॲक्टिव्ह वांगडी संदेश बाब तेलेकार. संदेश बाब तुमकां ह्या चर्चेंत येवकार दिता. संदेश बाब, म्हाका एक सांगा पयलीं सुवातेर, मोदीन जेन्ना लॉकडावन एनावन्स केल्लो, कितें म्हणपाक तुमकां रायट टायमार रायट डिसिजन घेतलें काय कितें जालें? येस, डेफिनेटली रायट टायमार डिसिजन जालें. आणि एक जी मोदीची जी हवा आसा, म्हणजे मोदी बद्दल जो देशभरान जो रिस्पेक्ट आसा, त्या हातून देशभराच्या लोकांनी ते खूब उत्स्फूर्त प्रतिसाद ताका दिलो. आणि खरेंच आयताराक जे संडे दिसाक ताणें लॉकडावन दवरलें एक दिसाचें, तें लॉकडावन लोकांनी 100% खरें करून दाखयलें आनी सार्थ केलें. आणि ताज्या नंतर जे घटना घडल्यो त्योय बऱ्यापैकी म्हणजे कशें एक बरें स्टेप आशिल्लें. आनीक ताजोच परिणाम आज आमकां दिसता की आमी खूब प्रमाणान सेफ आसात. सेकंड थिंग म्हळ्यार चीफ मिनिस्टरान लॉकडावन, मोदीन एनावन्स केलें लॉकडावन, एक दुसरे दिसा किंवा तिसरे दिसा चीफ मिनिस्टरान अचानक जेन्ना म्हणलें की दुकान ओपन जाली, पळापळी जाली, सगळ्यांक धांवपळ जाली दुकानांनी, सामकी गर्दी, कर्फ्यू म्हणल्यार हेजें नांव सगळें मेकळें जालें. तेजेर तुमकां कितें म्हणपाक जाय? खंय तरी दिसता की खंयची प्रेशरा अंडर केलें म्हणटा तुमी? ना, प्रेशर अंडर न्ही. कशें आसा, हें सिच्युएशन जें आसा तें आमकां सगळ्यांकच न्यू. आमी एक्झॅक्टली कोणाकच हाजो एक्सपिरियन्स ना. म्हणजे जे आमच्या जे 100 वर्सां वयाचे जाल्ले आसा आनी आमी जे 40-45 जावं जे आज 20-25, हांकां कोणाकच ह्या गोश्टीचो एक्सपिरियन्स ना. सो ह्या गोश्टीन सडन काही स्टेपां जी घेता ती चुकपाक शकता, पूण ती करेक्शन जावपाक जाय आनी ती जाली. सीएमान जे डिसिजन इमिजिएटली लॉकडावन जावन आयताराक जे लॉकडावन, नॅशनल लॉकडावन आशिल्लें तें कंटिन्यू जे करपा नाका आशिल्लें ते कंटिन्यू केलें. आनी तें कंटिन्यू केल्ल्यान कशें जालें की सेंट्रल गव्हर्मेंटाची एक पॉलिसी आशिल्लो, एक प्लॅन आशिल्लो की पयलीं एक दीस लॉकडावन करप, मागीर कांय दिसांचे गॅप दिवन परत कंटिन्युअस 15 दिसांचे लॉकडावन, तो तांचो प्लॅन आशिल्लो. त्या प्लॅना भितर मदीं जे 2 दिसांचे जावं 3 दिसांचे जे लॉकडावन जालें, स्टेट गव्हर्मेंटान जे अनावन्स केलें, ते खरें तर गरजेचें नाशिल्लें. कित्याक जनतेक खंय तरी जी जनता आसा तांकां ह्या गोश्टीची नॉलेज आसना आनी तांणी त्या गोश्टीची तयारी केल्ली नासता. सो जे संडेचें लॉकडावन आशिल्लें आनी ताजे नंतर जे परत 15 दिसांचें लॉकडावन हाजे मदीं जे गोंय सरकारान केल्लें लॉकडावन आशिल्लें तें एक चुकीचें स्टेप म्हणपाक जाता. पूण तरी आसतना ताच्यातल्यान वायट कांय जावना, बरें जालें. आनी काही प्रमाणात जी धांवपळ जाली ती म्हाका दिसता एडमिनिस्ट्रेशनान बरेपणे हाताळ्ळी. आणि त्यामुळे खुबश्यो केसीस ज्यो घडपाक शकताल्यो त्यो जावं ना. काणकोणा प्रत्यक्षाक नगराध्यक्षाक, नगरसेवकांक आनी एक्टिव्ह कांय नागरिकांक मदीं पडून सरकारी यंत्रणेची हेल्प घेवन बंद करची पडली कांय दुकानां. हय, डेफिनेटली. कशें आसता, एडमिनिस्ट्रेशन म्हणलें आनी एक समाज म्हणलो की सगळे तरेचे लोकांचो सहभाग आसपाक जाय. एडमिनिस्ट्रेशन फक्त गव्हर्मेंट ऑफिशियल जावं इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तांचे न्ही, ताका सगळ्या लोकांचो सहभाग आसपाक जाय. आनी त्या लोकांच्या सहभागांतल्यानूच काही गोश्टी बऱ्यो घडटा. आनी त्यो त्या दिसाक घडल्यो जेन्ना ओपन जालें शॉप्स बी, आनी जो केओस जालो, म्हणजे जो लोकां मदीं जो हें जालो, धांवपळ जाली, त्या धांवपळींतल्यान लोकांनी सामान एकठांय करपाक, कित्याक लोकांक कळिल्लें हाजे मुखार लॉकडावन कंटिन्युअस जातलो. त्यामुळे आपापली तयारी प्रत्येक जाण आपापली तयारी करपा खातीर भायर सरले. सो तातूंतल्यान जो धांवपळ जाली ती मॅनेज करपा खातीर मागीर एडमिनिस्ट्रेशन आनी ह्या लोकांनी घेतलो, बऱ्यापैकी भाग घेतलो. आनी दॅट वॉज एक्चुअली व्हेरी एप्रिशिएबल. म्हणजे ते खरें एप्रिशिएट करपाचो, आमी चेअरपर्सनाक एप्रिशिएट करपा जाय, बाकीचे जे लोक आशिल्ले तांकां एप्रिशिएट करपा जाय, की कारण ताणें जो एक जबाबदारी दाखयली. कित्याक हो कशें आसा, खुबशे सामान्य मनशांक आपली गरज कळटा, पूण ते आपल्या गरजे खातीर समाजाचेर कितें परिणाम पडपाक शकता हाजी तांकां समज येना. तांकां मागीर वचून बाबा हें स्टेप कित्याक घेतिल्लें हाजी समज येता, पूण त्या टायमार येना. सो त्या लोकांक खंय तरी रेस्ट्रिक्ट करपाक जाय आशिल्लें आनी त्या सगळ्या लोकांनी केलें. सरकारान जी व्हॉलेंटियर सिस्टम काडलेली पळय, कितली % सक्सेसफूल जाली? म्हाका दिसता ओन्ली 20% सक्सेसफूल जालें म्हणपाक शकता. कारण फर्स्ट ऑफ ऑल व्हॉलेंटियर म्हणजे कशें, जाका स्वता काम करपाची इच्छा आसपाक जाय. इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्जांक खुबशे अशे कमी लोक आसात जेंकां खरें एक्चुअली काम करून, म्हणजे आमची जी इलेक्टोरल सिस्टम आसा आज म्हणल्यार की खुबश्या प्रमाणान वायट तरेच्यो प्रथा तातूंत आसात. पयशांचें राजकारण, धर्माचें राजकारण, जातीचें राजकारण, हें सगळें चालू आसा. तें बंद
तें अजून बंद जावना, तें बंद जावपाक जाय मुखार. पण तातूंतल्यान कितें जाता, खुबशे काम न करपी लोक सुद्दां निवडून येतात. सो व्हॉलंटियर जेन्ना म्हणलें आमी, व्हॉलंटियर कशें आसता, व्हॉलंटियरांक स्वताच्या कुशीन मनांतल्यान लोकांच्या सेवेची खंय तरी हें आसपाक जाय, इच्छा तांच्या भितर ती तळमळ आसपाक जाय. अशा लोकांक एक्चुअली दिवपाक जाय आशिल्लें. ते खुबश्या लोकांनी एप्लाय केल्ले. गव्हर्मेंटान खंय तरी म्हाका दिसता परत मिसमॅनेजमेंट जालें. पयलीं अनाउन्समेंट कितें केलें की आमी व्हॉलंटियर्स जे स्वताच्या इच्छेन काम करपाक सोदता, लोकांची सेवा करपाक सोदता, तांकां सगळ्यांक पासीस दितले. जेन्ना लोकांनी पासिसा खातीर एप्लाय केलें तेन्ना फक्त कावन्सिलरांक दिले, जावं MLAच्या थोड्या मोजक्या लोकां खातीर दिले. पण कावन्सिलरांनी आपल्या मर्जीतल्या लोकांक दिले आनी खरें काम करपी मनीस व्हॉलंटियर मेळ्ळे ते फाटीं उरले. डेफिनेटली खुबशे लोकांक मेळना. हांव एक सादें एग्जाम्पल सांगपाक सोदता. आमी NGO म्हणून आमची एक गोंयकार ही संघटना आसा. आमी एक 100 लोकांक जेवण करपा खातीर आमी आमच्या स्वखुशीन सांगिल्लें की आमकां जर तुमी राशन आनी हें सगळें आमी पेमेंट करतात राशनाचें बी, आमकां तुमी राशन सामान दिवचें, ताचो पेमेंट आमी करतले, आमी जेवण तयार करून दितात, डिस्ट्रिब्युशन तुमी करात. पूण प्रपोजल दवरलें, आमी प्रपोजल दवरिल्लें. आमी डेप्युटी कलेक्टराक पर्सनली सुद्दां वचून सांगलें ऑफिसान बसून, पण ताजेर कांयच जावना. ताजेर त्या हेजेर कोणीच कांय एक्शन घेवना. आज पर्यंत कांय जावना. लॉकडावन जावन इमिजिएटली दुसऱ्या दिसा हें प्रपोजल आशिल्लें आनी तेन्ना खरेंच खुबशे लेबर जे आशिल्ले काणकोणान तशें पळोवपाक गेल्यार कमीत कमी म्हाका दिसता 2-3 हजार लेबर आसता एनी टायम. ते लेबरांचे इनिशियली जेन्ना आसता, अशे लोक आसा जांकां आज जोडले आज खाले. ह्या लोकांक जेन्ना इमिजिएट लॉकडावन जालो, तांच्या हातून आसना कितें, तांकां न्यूज खबर आसना, तांकां बाकीचे सगळे गोश्टी ते आपल्या कामान आसतात. त्या लोकांक सडनली जेन्ना लॉकडावन कंटिन्यूअस जातलो म्हणून कळ्ळो तेन्ना तांची परिस्थिती खूब बिकट आशिल्ली. इनिशियली 4-5 दीस तरी. तो पर्यंत आमी तांकां जर दिवपाक पावले जाल्यार खूब प्रमाणात तांकां तें इजी जावपाचें. पूण तें एडमिनिस्ट्रेशना परत म्हणपाक सोदता की नवीन हे स्थितीक आमी नवीन, हाजे मुखार जर एखाद्या वेळार अशी येवची न्ही, देवा कडेन मागता, पण जर एखाद्या वेळार अशी स्थिती आयली जाल्यार आमचें एडमिनिस्ट्रेशन आमी जावं एंटायर सगळी जनता हाका बरे भशेन फेस करपाक शकता, बरे भशेन रिएक्ट जावपाक शकता आनी जबाबदारीन रिएक्ट जावपाक शकता. NGOचो विशय आतां तुमी काडला. गोंयभरांत कितलेशे NGO आसा, आवाज उठयत आसता गोंय सांबाळपाचें आनी कसली बातमी करीत आसता. अशी वेळार ह्या NGOनी येवन एक्टिवली लोकांक हेल्प करपाक फुडें सरपा नाका आशिल्लें. डेफिनेटली आनी म्हाका दिसता खुबश्या प्रमाणांनी खूब जाणांनी हेल्प केलोय आसतलो. कदाचित ते लायमलायटीक येवना आनी आमी सुद्दां काही प्रमाणान खुबश्यो गोश्टी केल्यो, पण आमी त्यो पब्लिसिटी ताची करूना. कारण ही गोश्ट जी आसा मनीसपणाच्या नात्यान करपाची आसता. ही हाच्या फाटल्यान खंयचोच पॉलिटिकल मायलेज तकल्यान आसपाक जायना, खंयच्याच तरेचो स्वार्थ तकलेन आसपाक जायना. आमी कितलेशे जाणांक मेडिसीन, कितलेशे जाणांक राशन, कितलेशे जाणांक उदक, ह्या प्रकारच्या गोश्टीचो आमी हेल्प केलो. आमकां खरें सांगता कितले जाणांक केलो तो सुद्दां याद ना, पण आमी ताची खंयच पब्लिसिटी करूना. गोंयभर म्हाका दिसता खुबश्या NGOनी हें काम केलां आसतलें. आमीच न्ही, खूब जाणांनी काम केलां. खूब जाणांनी काम करपाचो प्रयत्न केलो आनी तांकां कदाचित एडमिनिस्ट्रेशना कडल्यान सपोर्ट मेळूना आसतलो, त्यामुळे ते फाटीं उरले आसतले. सो पूण आसा NGOs आसा आनी NGOसांनी खूब काम केल्लें आसा. पॉलिटिक्साचो विशय येयलो तुमकां सांगता. तुमी वेगळे पार्टी आसा, काणकोणचो आमदार वेगळे पार्टी आसा. काणकोणच्या आमदारान फिल्डार येवन जें काम केलें पळय तेजेर तुमी कितें म्हणपाक जाय? प्रॅक्टिकली फिल्डार येवन काम केलां आमी पळयलां, तेजेर तुमी कितें म्हणपाक जाय? एज अ मनीस, एज अ काणकोणकार म्हणून जेन्ना हांव आमच्या MLA कडेन पळयता, एक धडाडीचो मनीस, म्हणजे जितले लोक पॉलिटिकल फिगर्स आसा आमच्या काणकोणान, जितले पॉलिटिकल फिगर्स आसा, त्या फिगर्सा मदीं जर कोणाकय जर जमनीर देंवन धडाडेन काम करपाची कापासीटी आसा जाल्यार ती माननीय इश्वर बाबाक आसा. पूण तातूंत सुद्दां खंय तरी म्हाका दिसता पॉलिटिकल मोटीव आयलो. कित्याक पासिसाचो प्रश्न आयलो, पासिसाचो प्रश्न जेन्ना आयलो तेन्ना काही वॉट्सॅपाच्या ग्रुपांनी हांवें सुद्दां स्वता मेन्शन केलें की हे पासीस कोणाक वतले. मागीर तें म्हाकाय पावलो, पर्सनली म्हाका घरा कडेन पावलो पासीस, ताज्या बद्दल हें ना. पूण ताज्या नंतर भाजयेचें वांटप जावं जावं बाकीचे जे गोश्टी जें जालें तितून खंय तरी 100% ना जाल्यार कमीत कमी 30-40% राजकारण जालें, जें जावपा नाका आशिल्लें. कशें आसा, काणकोण पयलीं 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी आशिल्ले, एक पैंगीण एक काणकोण. आज ती एक आसा. सो जेन्ना आमदाराचें काम जें आसता तें सेंट्रली लोकेटेड आसपाक जाय आनी सगळ्यांक पुरक अशें आसपाक जाय. म्हाका दिसता तें खंय तरी ती तागडी एक सायडीन
चड देंवता एक सायडीन कमी आसा, खंय तरी पैंगीण सायडीन ती मातशी झुकते माप चड आसा. कारण ज्यो खुबश्यो एक्टिविटीज जाल्यो जे लॉकडाऊन पिरियडा भितर म्हणटा तुमी, जे सहकारी ताजे बरोबर भोंवताले ते मॅक्झिमम पैंगीण माशे लोलये हे सायडीचे आशिल्ले. ह्या सायडीचे कोणूच ताजे बरोबर नाशिल्लो अशें म्हाका खंय तरी पर्सनली दिसता. ताच्या कामा बद्दल वाद ना, ताका काम करपाची धडाडी आसा, पूण खंय तरी पक्षाक बांदील आशिल्ल्या कारणान वयल्यान ज्यो ऑर्डर्स आशिल्ल्यो त्यो इम्प्लिमेंट करपा कारणान 40-50% राजकारण तातूंत जालें. तेणी राजकारण करता म्हणजे तुम्ही एक पार्टीचे प्रतिनिधित्व करता, काणकोणचे प्रतिनिधित्व करता. तुमची पार्टीन तुमी कितें काम केलें पर्सनल फिल्डार एज अ प्रतिनिधी म्हणून? पार्टीचे प्रतिनिधी हांव प्रतिनिधी म्हणून NGOचो एक प्रतिनिधी जाता, हांव पर्सनल इंडिविज्युअल म्हणून एक जाता. म्हज्या कॅपेसिटीन जितलें आशिल्लें, म्हज्यांनी ज्या ज्या लोकांनी म्हाका फोन केलो जावं कॉन्टॅक्ट केलो पर्सनली आनी तांकां जे हेल्प करपाक जाय आशिल्लें हांवें तें केलें. इतलेंच की खूब जाणां भशेन म्हाका पॉलिटिकल मोटीव तातूंत नाशिल्ल्या कारणान हांवें ताची पब्लिसिटी करूं ना. हांवें एडमिनिस्ट्रेशनाक वेळोवेळी जेन्ना जेन्ना जागो करपाक जाय आशिल्लो तेन्ना जनार्दन भंडारी जावं बाकीचे जे आमचे काणकोणचे जागृत काणकोणकार आसा जे जे खुबशा इश्यूनी पॉलिटिक्स सायडीन दवरून, पार्टीचे पॉलिटिक्स सायडीन दवरून एकट्यान जावन काम करतात, त्या तातूंत सुद्दां हांवें सक्रीय भाग घेतलो. आनी ज्या ज्या टायमार एडमिनिस्ट्रेशनाक जागे करपाक जाय आशिल्ले आमी तेन्ना वचून जागे केले. आमी तेन्ना पॉलिटिक्स जर चिंतिल्लें जाल्यार हांव जनार्दन भंडारी हो काँग्रेसचो महासचिव, हांव ताच्या बरोबर दिसपा जायना. हांव आप ही म्हाजी आमी आप म्हणून सदांच काँग्रेसीक ओपोज करीत आयला तांच्या पॉलिसी खातीर. जनार्दन भंडारीच्या ओपोज करपा खातीर न्ही जावं काँग्रेसीच्या खंयच्याच मनशाक ओपोज करपा खातीर न्ही. तांची जी पॉलिसी आसा आनी तांचो जो इतिहास आसा पार्टीचो इतिहास म्हणजे कामाचो इतिहास म्हणटा, स्कॅम्स आनी ते सगळ्यो गोश्टी आसा ताका आमी विरोध करीत आयला. पूण जेन्ना काणकोणचो डेव्हलपमेंट जावं काणकोणचे हिताची गोश्ट येता तेन्ना जना बरोबर जावं BJPच्या खंयच्याय कार्यकर्त्या बरोबर काम करपाक हांव केन्नाच फाटीं फुडें रावचो ना. आनी हांव आज म्हळ्यार करीत जाल्यार हाजे फुडेंय करतलो. तेन्ना म्हाका पार्टी पॉलिटिक्स लागना. सगळ्यान पयलीं हांव काणकोणकार, हांव गोंयकार आनी हांव भारतीय. सो जे म्हाका त्या हितून रावन जें करपाक जाय तांच्या भलायके खातीर जावं ह्या तिगांच्या हिता खातीर जें करपाक पडटलें तें मनीस म्हणून हांव सदां पयलीं करतलो. मागीर म्हाजी पार्टी येता, मागीर येता. पार्टी पयलीं येना, पार्टी मागीर येता. आनी हांवें तेंच मेंटेन केलां. एज अ इंडिविज्युअल म्हणून हांव जें हेल्प करपाक शकतालो हांव खुबश्या लोकांक केलो. ओन्ली थिंग हांवें तें पब्लिसिटी करूं ना. कित्याक म्हाज्या हातून परत सांगता की खंयचोच पॉलिटिकल मोटीव नाशिल्लो. म्हाका खंय तरी हांव एक टार्गेट धरून की फुडलें म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जावं फुडलें जनरल इलेक्शन ही टार्गेटां धरून हांवें काम करूं ना. हांव काम केलें फक्त जे गरजेचें आशिल्लें लोकांच्या हिता खातीर तें केलें आनी ताजेर पब्लिसिटी करून. कांय दिसां पयलीं आमी पळयलें तुमी जागृत काणकोणकार ह्या संस्थेचे कांय वांगडी पोळ्या वचून एक जे सरकारी कर्मचारी थंयच्यान येताले हेंचे बद्दल तुमी आवाज उठयला. हें कशें कितें जालें? थंयच्यान इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आनी तेजी आतां पर्यंत कितें निश्पन्न जालें तितल्यान? हाजेर जें इन्फॉर्मेशन आशिल्लें तें आमकां पयलींच्यान आशिल्लें. अल्ला बख्श म्हणून जे AE आसात हे एक्चुअली इरिगेशन डिपार्टमेंटाचे AE आनी तांकां एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट म्हणून स्पेशली पोस्ट केला आनी 2 जाणां बरोबर पोळे हे चेकना केला. आनी थंय ड्युटी करता आसतना ताणें जो आपल्या पदाचो वापर गैर कामा खातीर केलो तो चुकीचो आशिल्लो. ताजें इन्फॉर्मेशन आमकां थंयच्याच स्टाफा कडल्यान जावं बाकीचे जे लोक आशिल्ले तांच्या कडल्यान येत आशिल्लें. पूण तें कन्फर्म करपा खातीर आमी कांय दीस रावले आनी तें कन्फर्मेशन जातकीर आमी 2-3 दीस पयलीं आमी बॉर्डरीचेर गेले. ताजे पयलीं आमी कलेक्टराक मेळिल्लें, ताका इन्फॉर्मेशन दिल्लें. ताका इन्फॉर्मेशन दिवन जेन्ना आमी बॉर्डरी विजीट दिवपाक म्हणून वताले तेन्नाच आमकां परत इन्फॉर्मेशन की आत्तांच एक 15-20 मिनटां पयलीं तो तुमचे कांय वांगडी थंय आशिल्ले. हय, आमचे वांगडी थंय आशिल्ले. सो तांच्यान ताका 5 जातना पळयलो. 5 जातना पळयतकीर आमी थंय गेले. त्या ऑफिसरांक आमी जे ड्युटीचेर आशिल्ले तांकां विचारलें कित्याक प्रत्येक येणारी आनी भितर येवपी आनी भायर वचपी ह्या गाडयेचे प्रॉपर रेजिस्टराचेर एंट्री करून तातूंत कितले मनीस आसा हे सगळे डिटेल घेवनूच त्यो गाडयो सोडपाक जाय जावं भितर घेवपाक जाय. आमी जेन्ना चवकशी केली तेन्ना त्या गाडयेचेर जो गाडयेचो GA081779 जो नंबर आशिल्लो त्या गाडयेची एंट्री खंयच नाशिल्ली. सो जेन्ना चवकशी केली त्या स्टाफान आमकां सांगलें की एंट्री घेवना कारण ती गाडी अमक्या मनशाची म्हणजे त्या AEची, तो एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट म्हणून. आनी गव्हर्मेंट जो स्टाफ आसा तांची आमी एंट्री घेवपाक जाय अशें आमकां इन्स्ट्रक्शन ना अशें त्या स्टाफान आमकां सांगलें, जें आमकां सरप्रायझींग आशिल्लें. एक्चुअली कशें आसा जेन्ना गव्हर्मेंट सर्वंट आसा तो गव्हर्मेंट सर्वंटाक ज्या जाग्यार पोस्टींग आसा
ते ताजे ज्युरिस्डिक्शन, jurisdictionाभितर रावपाक जाय. त्या ज्युरिस्डिक्शना भायर तो गेलो म्हणजे तो गव्हर्नमेंट सर्वंट उरना, तो एक सामान्य नागरीक जाता. सो तो सामान्य नागरिकाक बाकीच्या भशेनच ट्रिटमेंट जाय. पूण हांगा आमी पळयलें की तो मनीस खंय तरी कारवार वतालो, मागीर आपल्या फॅमिली कडेन मेळपा खातीर हुबळी वतालो, मागीर तो बिझनेसान आसा, ताचो भाजयेचो बिझनेस आसा, शॉप आसा लिटरली कारवार बी. त्या बिझनेसा कारणान हांगा हाडून बऱ्या पैकी हे जे पद ताका दिल्लें, हो जो use स्पेशल केला. मॅजिस्ट्रेट म्हणून ताका जो अपॉइंट केल्लो, ताचो भरपूर प्रमाणात ताणें फायदो घेवन बिझनेस केलो. आनी बिझनेस केलो ही आमची हे न्ही, हाजे बद्दल आमकां दुख्ख ना. आमकां दुख्ख आसा की ताणें ज्या मनशाचेर ही कंप्लीट काणकोणकारांची आनी गोंयकारांची जबाबदारी, जिवाच्या हेल्थाची जबाबदारी आशिल्ली, त्या मनशान बेजबाबदारपणे वागून लोकांच्या हेल्थाक, लोकांच्या जिवाक डेंजरान घालप, म्हणजे ह्या मनशाचेर खंय तरी स्ट्रिक्टस्ट एक्शन जावपाक जाय. आनी ही जातली आमी एन्श्योर करतले. हांव पर्सनल लेवलाचेर एन्श्योर करतलो. आमी काणकोणकार म्हणून खूब जाण आमचे ऑलरेडी डिस्कशन जालां. आमी कलेक्टराक आज एज आप मेंबर, आज एज आप रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून आज आमी डेप्युटी कलेक्टराक मेळून आयला. हांवें ताका प्रश्न केला, ताणें सांगलें इन्क्वायरी चालू आसा. हांवें म्हणलां जर तुमी हाजेर एक्शन घेना जाल्यार आमी काणकोणकार आनी पार्टी लेवल खंयच्याय लेवलार वचून आमी हाजे अगेन्स्ट उबे रावतले हें तांकां सांगलेलें आसा. सो ताजेर डेफिनेटली एक्शन जावपाक जाय. कित्याक ताजेर जेन्ना जातली तेन्ना बाकीच्यांक खंय तरी देख येतली. आज कितें जालां, आमी जेन्ना थंय गेले ते ऑटोमॅटीक तो सगळो प्रकार स्टॉप जालो. स्टॉप जालो ऑन द नेक्स्ट डे स्टॉप जालो. तो स्टॉप जायना जाल्यार कर्नाटकान केसीस भरपूर प्रमाणात आसा. धारवाड डिस्ट्रिक्टान केस आसा, 3 पेशंट आसा. महाराष्ट्रान जर बॉर्डरीचेर जर अशे प्रकार जावपाक लागले जाल्यार ऑटोमॅटीक कितें जातलें, जे कशें आसा कोविड-19 जो जावं कोरोना हो जे व्हायरस आसा, त्या व्हायरसान खुबशे लोक अशे आसा ज्यांची इम्युनिटी बरी आसा. ती इम्युनिटी बरी असल्या कारणान ताज्या आंगार लक्षणां कांयच दिसना. ताका जोर आसना, ताका थंडी आसना, ताका कांयच आसना. सो त्या तो मनीस फक्त एक कॅरियर आसता. तो जर खंयच्याय मनशाची ज्याची इम्युनिटी बरी ना ताज्या संपर्कान आयलो जाल्यार तो मनशाक डेंजर जाता. आनी ही इज हेल्पफूल टू पास इट ऑन. सो तो प्रकार जाता आशिल्लो. तो दैव सुयोगान आमी गोंयकार म्हणून खूब नशिबान, आमी काणकोणकार म्हणून खूब नशिबान आमच्या गोंयान केसीस ना. पूण आमी जर हाजे मुखार केअर घेवना, आमी जर येणाऱ्या सगळ्या म्हणजे जी भायल्यो कर्नाटका जावं महाराष्ट्रान जे येणारे जे लोक आसा, बॉर्डर्स आसा, तो जर आमी प्रॉपर पद्दतीन आमच्या गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशन गव्हर्मेंटान जर प्रॉपर सांबाळ्यो ना जाल्यार गोंयान ह्यो केसीस जावपाक वेळ लागपाक ना. आता तुमी ते अल्लाहबख्श किंवा असे जे ऑफिसर आहात तांकां टार्गेट करचे पेक्षा जे त्यांच्या हायर ऑथॉरिटीज आहात तेणी ताका डेप्यूट केल्या पळय, ते अवेअर नाशिल्ले ते येवन वयता म्हणून ते इन्फॉर्मेशन काडलां. म्हाका दिसता जो लोवर स्टाफ आशिल्लो तो बऱ्या पैकी अवेअर आशिल्लो आनी तांच्या मदीं खंय तरी असंतोश आशिल्लो. तांच्या मदीं खंय तरी तांकां दिसतालें की हें जें चल्लां तें सारकें ना. कित्याक आमकां कम्युनिकेशन जेन्ना आमचें तांचे कडेन जाता, तेही आमचे पैकीच मनीस, आमचे सिटीजन काणकोणचे भायले, काणकोणचे भायले, तांचे कडेन जेन्ना कम्युनिकेशन जालें तांकां तांचे मदीं असंतोश आशिल्लो. पूण ते हायर ऑफिसरा कडेन ते पावोवपाक शकूना. कारण कितें जाता, खंयच्याय ऑफिसराचे अगेन्स्ट कंप्लेन करप म्हणजे खूब जाण पयलीं चिंततात. तर त्या प्रमाणे आतां आमी कंप्लेन केला, आतां जर ताजेर एक्शन जावना जाल्यार मात देन वी हॅव टू अंडरस्टँड दॅट हायर जे एडमिनिस्ट्रेशन आहा ते ताज्या इनवॉल्व आशिल्लें. संदेश बाब, एसेन्शियल व्हेकल्स ज्यो बॉर्डरीन एंट्री जाताल्यो सगळ्या बॉर्डरीन, हांव खंयच्या पर्टिक्युलर बॉर्डरी बद्दल उलयना, एसेन्शियल कितली गाडी येवपाक आशिल्ली आनी कितली गाडी येता, तांकां कांय कंपल्शन आसपाक जाय अशें तुमकां दिसना? डेफिनेटली कंपल्शन आसपाक जाय आशिल्लें. कंपल्शन नासप म्हणजे आमी कोविड-19 फ्री एक्सेस दिवप. पूण कशें आसा, काही गोश्टी ह्या वेळार उलोवप म्हणजे ताजें राजकारण करप अशें जाता. आनी ह्या टायमार उलयलो की आमी ज्या गव्हर्मेंटाचे अगेन्स्ट उलयता जावं गव्हर्मेंटाच्या मनशांचे अगेन्स्ट उलयता तांकांय खंय तरी ते ह्या टायमार राजकारण करता हें बोट दाखोवन तातूंतल्यान सुटपाक मेळटा. म्हाज्या हिशपान एसेन्शियल कॉमोडिटी म्हणून हांव तुमकां मुद्दम मेन्शन करपाक वयता. ज्या दिसाक 100% लॉकडावन आशिल्लें ताच्या नेक्स्ट स्टेजान जेन्ना CMन आमचे परत लॉकडावन 3 दीस कंटिन्यू केलें आनी मागीर परत प्रायम मिनिस्टरान 15 दिसांचें लॉकडावन, 21 दिसांचें लॉकडावन, 21 दिसांचें लॉकडावन केलें. ते लॉकडावनान सुद्दां जेन्ना एंटायर व्हेकल्स बंद आशिल्लो
तातूंत सुद्दां नुस्त्याच्यो गाडयो नुस्तेमारी बंद आशिल्ली, तरी पण टोटली नुस्तेमारी बंद आशिल्ली. पूण नुस्त्याच्या गाड्यांक पासीस दिल्ले आनी त्यो गाडयो यो जा करताले, ताजे बरोबर मनीस येताले वताले. तेंची टेस्ट जाताली, तांची टेस्ट जायनाशिल्ली, तांकां कांय ना. फक्त जे थर्मल गन म्हणून जे कितें हें दिल्लें आसा, त्या थर्मल गनाचो एक वेगळो स्कॅम आसा, तो आतां सद्या ऑलरेडी क्वेश्चनान आयला. ताजेर CMाचें उत्तर खुबशें कन्विन्सींग नाशिल्लें. पूण हें सगळें जाता आसतना एसेन्शियल कॉमोडिटीच्या नांवार खुबश्यो धांदल्यो जाल्यो. दुसरी गोश्ट म्हणजे कालच एक व्हिडिओ आयला जेन्ना एसेन्शियल कॉमोडिटी शुगर हे ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर पास लायिल्लो आशिल्लो आनी तातूंतल्यान आयर्न ओर ट्रान्सपोर्ट जातालें. सो ह्यो खुबश्यो इरेग्युलरिटीज जालात, पूण ताजे बद्दल उलोवपाचो हो टायम न्ही. आज आमी आमच्या सरकारा बरोबर, आमच्या एडमिनिस्ट्रेशना बरोबर ठामपणे रावन कोविड-19चेर आमी लढा दिवपाक जाय. ते काबार करपा खातीर काम करपाक जाय आनी तें काम आमी ऑपोजिशन म्हणून करीत आसा. एक मिनिट पक्ष सायडी दवरा, पॉलिटिकल सगळे सायडी दवरा आनी सांगा, सगळे पक्षांनी तुमी म्हणटा तसो एक मतान साथ दिलो, गोंयांत तरी साथ दिलो? बऱ्याचशा प्रमाणात साथ दिलो आनी त्यामुळेच सरकाराक ते खुबशे इजी जाले. कारण कशें आसता, काही असंतोष निर्माण करपी जर लोकांनी जर काही स्टेटमेंट सुद्दां केले जाल्यार खुबशे प्रमाणात असंतोष जाता. आनी गोंय हें ल्हान स्टेट, करपाक खूब इजी आसा. पण सगळे ऑपोजिशन आसा जावं सरकार आसा तेणी जबाबदारेन ह्या टायमार काम करून आज आमी सेफ आसा. सो सरकार जर म्हणटा आमी सेफ आसा ते फक्त आपल्या प्रयत्ना खातीर, जाल्यार ते मान्य न्ही. सगळ्यान पयली प्रयत्न आसा म्हणटा ते कोरोना वॉरियर्स जे आसात, जे ग्रावंडार आसात. हेल्थ डिपार्टमेंट सगळ्यान पयली येता, ताजे नंतर पुलीस डिपार्टमेंट येता, एडमिनिस्ट्रेशन येता, ट्राफीक सेल येता, मागीर तुजे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जे बाकीचे जे लोक आसा ते येता, फायर ब्रिगेड येता. ह्या लोकांनी ग्रावंडार रावन काम केल्लें, तांची जी मेहनत आसा त्या मेहनतीचें फळ म्हणून आज आमी सेफ आसा, गोंय सेफ आसा. दुसरें सरकाराचेंय बऱ्या प्रमाणान काही चुको सोडल्यो जाल्यार खुबश्या प्रमाणान बरें काम जाल्लें. त्यामुळे आनी ऑपोजिशनान जबाबदारपणे ह्या सगळ्या हातून कॉपरेट केलो म्हणून आज आमी सेफ आसा. लॉकडावन बेगीन सोंपो अशें आमी म्हाका केन्ना सोंपतलें तें कोणाक खबर ना. आफ्टर लॉकडावन सोंपले उपरांत म्हणटा तुमकां कितें कितें कोप अप जावपाक डिफिकल्टी येतले गोंयांत? कशें आसतलें? एज्युकेशन म्हणा, पॉलिटिक्स म्हणा, खंय कितें जातलें एक्झॅक्टली तुमकां कितें दिसता? एक्चुअली कशें आसा, आफ्टर लॉकडावन कशी जातली परिस्थिती चिंतत जाल्यार खूब डेंजरस आसा. कारण शिक्षणा बाबतींत जो ऑलरेडी शैक्षणीक लॉस जाल्लो आसा ते कवर करप आनी फुडल्या क्लासीन जेन्ना भुरगो वतलो ताका कोप अप करून त्या भुरग्याच्या तकलेन ताका भुरग्याक एंटायरली दुसऱ्या क्लासीन घेवन वचप आनी ते वर्साचो फूल पोर्शन कंप्लीट करप हे टिचरां खातीर खूब डिफिकल्ट जावपाचें आसा. ही पयली गोश्ट जाली. शिक्षणा बाबतींत जांचे एग्जाम जावना म्हणून तांचे मुखाल्लें जें फ्युचर आसा, तांकां मुखाल्ल्या क्लासीन वचपाचें आसा, तांचें तें सगळें पेंडींग. सो हें सगळें कोप अप करप, एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक हें सगळें हँडल करपा खातीर जर प्लॅन्ड पद्दतीन जर केलें जाल्यार हें शक्य आसा. हांव आम आदमी पार्टीचें मुद्दम एग्जाम्पल दिवपाक सोदतां. आम आदमी पार्टी दिल्ली जी आसा तेजें एज्युकेशन डिपार्टमेंट जें आसा हाणें ह्या एंटायर कोविड-19 सिच्युएशनान सुद्दां कमीत कमी 7-8 लाख भुरगे आज ऑनलायन क्लासीस घेता. तांच्यो ज्यो उरिल्लो पोर्शन ताणें कंप्लीट केला, तांकां मुखाल्ल्या क्लासीन वचपा खातीर ताणें तयार केला. असो पद्दतीचें प्लॅन्ड काम गोंयांनी जावपाक जाय. कित्याक गोंय हें ल्हान स्टेट. ऑनलायन ट्रेनिंग दिवपाचें, ऑनलायन म्हणजे ऑनलायन क्लासीस घेवपाचे, ऑनलायन त्या भुरग्यां कडेन डिस्कशन जावपाचें सगळें पॉसिबल आसा. कित्याक प्रत्येक घरान आज हायफाय मोबायल्स आसात आनी प्रत्येक इंटरनेट कनेक्शन आसा, लँड कनेक्शन जावं मोबायल कनेक्शन सगळ्यांचे कडेन 4G कनेक्शन आसात. आनी इट इज व्हेरी इजी इन गोवा. कित्याक गोंय हें खूब ल्हान आसा. दिल्ली सारक्या व्हडल्या स्टेटीन जर हें पॉसिबल आसा जाल्यार आमकां गोंयांत त्या प्रमाणान काम जाल्लें जाल्यार आनी खूब इजी जाता आशिल्लें. पूण तें जावना, हरकत ना. पण हाज्या मुखार सुद्दां त्यो गोश्टी मुखार वचपाक शकता. हें जालें एज्युकेशन. सगळ्यान व्हडलो मार जो बसतलो तो आमकां इकॉनॉमिकली बसतलो. पण कशें आसा, मनीस हो सदां होपाचेर जगता. होप ना जाल्यार आयुश्य ना. सो आमकां होप आसा की खंय तरी आमी परत, जरी आमी आज झिरो जावना, जरी झिरो जाल्ले जाल्यार सुद्दां तातूंतल्यान परत आयुश्य मार्ग येता, आयुश्य वयर सरता. सो आमी तातूंतल्यान सरतले. कांयच इजी, कांयच डिफिकल्ट ना. इजी जरी नासलें तरी डिफिकल्ट ना, आमी करपाक शकता.
बऱ्या प्रमाणाने मातसो त्रास जातलो. खुबश्या प्रमाणाने आमकां आमच्या गरजांचेर आमचे जे एक्सेस एक्सपेंडिचर आसा, अनवॉन्टेड एक्सपेंडिचर आसा, ताजेर कंट्रोल करचो पडटलो. ते सगळे करून आमी बऱ्या प्रमाणान आमचें आयुश्य जगपाक शकता. कशें आसा, खंय तरी दिसता एक वटेन आमी सदांच एक्टिविस्ट म्हणून काम करताले आनी आमकां मायभूंय जावं नेचर हाजे बद्दल आमी उलयत आसतात, आमी कचऱ्या बद्दल काम करीत आसतात. कचऱ्या बद्दल काम करता आसतना इट इज ऑलवेज कनेक्टेड टू नेचर, एनवायरमेंटाक कनेक्टेड गोश्टी. आमी सदांच सांगताले की आमी खूब धांवपाक लागला, सांगताले आमी बरोबर. सदांच सांगताले आमी खूब धांवपाक लागला. आज ही धांवपळ खंय तरी आमकां बाय फोर्स कमी, ही आमी स्वता करपाक जाय आशिल्ली. ही जी धांवपळ जी कमी जाला आज आनी ती आमी स्वता करपाक जाय आशिल्ली. ज्या प्रमाणे नेचराक आमी कॅर घेवपाक जाय आशिल्ली ते आमी स्वता करपाक जाय आशिल्लें, आमी करूना. म्हाका दिसता खंय तरी ताजो हो परिणाम, जरी ह्या सगळ्या गोश्टी फाटल्यान चायनाचें हाजें ताजें नांव येतातलें, पूण खंय तरी नियती जी आसा, निसर्ग जो आसा, ताजे आपले स्वताचे कायदे आसात आनी त्या कायद्या प्रमाणे आज आमी थांबलेले आसात. आज बऱ्या प्रमाणान निसर्ग आसा निवळ जावपाक लागला. निसर्ग आपल्या ओरिजिनल रुपान येवपाक लागला. सो खंय तरी तें गरजेचें आशिल्लें म्हणून म्हाका दिसता निसर्गान जशें आमकां ओरिजिनल हातून हाडलां तशें आमकां परत आमच्या गरजे पुरती जें कितें करपाक जाय, गरजे पुरती आमकां जें कितें इकॉनॉमिकल हें जोडपाक जाय तें आमकां निसर्ग डेफिनेटली संदी दितलो. कारण तोच आवय तोच बापूय, आनी आवय आनी बापूय केन्ना आपल्या भुरग्याचें वायट करनात. वायट करना बरोबर. वॉट अबाउट पॉलिटिकल सिच्युएशन कशें जातलें? काणकोणचें पॉलिटिकल सिच्युएशन आनी ओवरऑल गोंयचें पॉलिटिकल सिच्युएशन जें हांव आज म्हळ्यार पळयत आसा, हांव मनांतल्यान काळजांतल्यान पॉलिटिशियन न्ही. कारण पॉलिटिक्साची म्हाका केन्नाच तशी आवड नाशिल्ली. म्हाका एक धडाडी आशिल्ली की मुखार सरून कितें करपाचें, पूण पॉलिटिक्साची आवड नाशिल्ली. आमी जे खुबशे लोक जे आज आपान आसात आनी जे आपान आशिल्ले आनी आतां भायर गेले ते सुद्दां ते एक एक्सपेक्टेशन घेवन आयिल्ले. कितें एक्सपेक्टेशन की आमी जी सिस्टम चुकीची घडला ती निवळ करतली. त्याच हातून हांव एक गोश्ट सांगपाक सोदतां. आज आमचे जे पॉलिटिशियन्स आसा, एस्टाब्लिश्ड पॉलिटिशियन, ते आपल्या फाटल्यान खंयच्याच तरणाट्याक, आपल्या फाटल्यान खंयच्याच जी नेक्स्ट आतां क्रिकेट कशी आसता, क्रिकेटान नॉर्मली एक सेटअप जालो ताज्या नंतर इंडिया ए टीम बी टीम जी तयार जावपाक जाय आसता, ती इंडिया आमचो जी BCCI आसा ती त्यो टिमी तयार करीत आसता. कित्याक हे ए टिमीन आशिल्ले भुरगे मागीर बी टिमीन आशिल्ले भुरगे ए टिमीन येता, ए टिमीन आशिल्ले ते इंडियेक खेळटात. तशें पॉलिटिक्सान जायना. इनफॅक्ट पॉलिटिक्सान अशें जाता की जो मेन टीम आसा ती मेन टीम ह्या ए टिमाक आनी बी टिमाक काबार करपा खातीर खुबशें काम करता. तांकां दिसता की हे जर वयर आयले आपल्याक आपली खुर्ची खाली करपाक. काणकोण बद्दल हांव तें सांगपाक सोदतां. काणकोणान जे एस्टाब्लिश पॉलिटिकल लिडर 2-3 आसात ते सोडल्यार मुखारल्या पिळगेंतलो पळोवपाक गेल्यार आमी कोणाक कांय मोजके फेसीस आमच्या मुखार. इनफॅक्ट मोजके फेसीस आर सो डेंजरस. कित्याक लोकांक चॉयस मेळना. लोकांक चॉयस मेळपाक जाय. लोकांक हांव एक्सपेक्ट करता आमच्या युथा कडल्यान की, आनी स्पेशली काणकोणच्या युथा कडल्यान खूब जाणां मदीं कॅपेसिटी आसा, खूब जाणां मदीं कॅलिबर आसा, खूब जाणांक मदीं विचार करपाची बऱ्या प्रमाणान काणकोणकारां मदीं कुवत आसा. ती कुवतीचो फायदो करून ताणें मुखार येवचें, ताणें लिडरशीप घेवची. कोणाच्या छत्रसाये खाली येवन लिडरशीप केन्ना घेवपाक मेळपाना. कित्याक तें तुमकां जेन्ना खंयचेंय झाड जर जातलें जाल्यार तें मुळाक दुसऱ्या व्हडल्या झाडाच्या मुळाक रोवन कोता येना. ताका ज्या जाग्यार ओपन स्पेस आसता थंय रोवचपाक पडटा आनी तें झाडाक मागीर फळ येता. तशेंच जर एखाद्या लिडराक जर आज वयर येवपाक जाय ताणें कोणाच्या छत्रछाये खाली नासतना इंडिविज्युअली वयर येवचें. आनी जे खुबशे पयशांचें राजकारण आसा, बाकीचें जें धर्माचें जातीचें राजकारण आसा, मुखार तें लुप्त जातलें. पण ग्राउंड रियलिटी कितें आसा संदेश बाब? सत्तेच्या विरोधात कोण वयता आतां? एक्झॅक्टली. सत्तेच्या विरोधात वचना म्हणून हांव हो युथाक आज खंय तरी जे एस्टाब्लिश लोक आसात जावं जे मिडल एज लोक आसात ते सत्ते विरुद्ध वचनात म्हणून हांव युथाक कॉल दिता. हांव म्हणून हे जे येणारी पिढी आहा ताका कॉल दिता की ताणें मुखार येवचें. ताणें हें चिंतचें की आपूण एक स्वतंत्र झाड जातलो, आपूण वडाचो व्हडलो वृक्ष जातलो आनी आपूण सावळी दितलो, आपूण दुसऱ्याच्या सावळे सकयल येतलो हें चिंतप न्ही. म्हणून हांव म्हणटा प्रत्येकान येवचें, स्टेज घेवची
आपण हांव ताजे खातीर हांव आनीक सांगपाक सोदता आज सुद्दां एज आप म्हणून हांव भुरग्यांक मागता ताणें येवचें आ पार्टी जॉयन जावची. ही एकूच पार्टी अशी आसा आम आदमी पार्टी ज्या पार्टीन तुमी आयले जाल्यार तुमकां फ्लरीश जावपाक चान्स आसा, तुमकां फ्रिडम आसा. तुमचे आज आमच्या पार्टीन खूब जाण म्हणटा हे ते सोडून गेले, आज आमच्या पार्टीन म्हणटा झगडटात. अरे आमी उलोवपाक आमकां एक्सप्रेशन्स आसा. प्रत्येक बीजेपी मदीं जे लोक आसा तांकां उलोवपाक एक्सप्रेशन्स आसा काँग्रेसीक, पूण ते आपल्या व्हडल्या लिडरा अगेन्स्ट उलोवपाक शकना. आज आमचो खंयचोय कार्यकर्तो येवन अरविंद केजरीवाला अगेन्स्ट उलोवपाक शकता. कशी उलोवपाक शकता म्हणटा तुमी? खंय उलोवपाक शकता? खंयच्या प्लॅटफॉर्माचेर उलोवपाक शकता? जाय त्या सोशल मिडिया सारक्या खंयच्याय प्लॅटफॉर्मार तांकां स्टॉप करपी कोण आसना. पार्टीचे ज्यो मिटींग जाता त्या मिटिंगेन उलोवपाक शकता. हांव जाणा म्हाका कांय गोश्टी जेन्ना पटनाशिल्ल्यो, हांव सेंट्रल आमच्या स्टेट कमिटीन आशिल्लो. हांव स्टेट कमिटीन हांव एज अ मेंबर ऑफ द स्टेट कमिटी एज द PAC मेंबर आय यूज टू गो एंड टेल. हांव वचून सांगतालो की म्हाका अरविंद केजरीवालाची ही गोश्ट आवडना. उलोवप सोंपें पूण तेची दखल घेवप जाता. डेफिनेटली दखल घेवप जाता. आज तुमी पळयलें आसतलें अरविंद केजरीवालाचो जो पयलीं एप्रोच आशिल्लो इनिशियल आनी लास्ट 2 वर्सांनी जावं 2-2.5 वर्सांचो जो एप्रोच आसा ताच्या मदीं खूब फरक आसा. हो फरक जे बेज कार्यकर्ते आसा आमचे सारके म्हाजे सारके त्या कार्यकर्त्यांच्या फिडबॅकांतल्यान आयला आनी तांचो स्वताचो एक्सपिरियन्सूय आसतलोच, डेफिनेटली आसतलो. ही इज अ ग्रेट लिडर. तो आपल्या एक्सपिरियन्सानूय शिकला आसतलो, पूण हो फिडबॅक जो बेजीक कार्यकर्त्या कडेन वता, व्हॉलंटियरा कडेन वता, तो फिडबॅक डेफिनेटली आमच्या पार्टीन तरी वयर म्हणल्यार पावता आनी ताची दखल घेतली वता. संदीप बाबू, ते लॉकडावन सोंपले उपरांत आतां 144 चालू आसतलें. सोशल डिस्टन्साचेर बंदी, सोशल डिस्टन्स आसतलें, सोशल गॅदरिंग्साचेर बंदी आसतली. सो ह्या संबंदीत अवेरनेस कशी जावची लोकां मदीं? अवेरनेसा खातीर म्हाका जाल्यार दिसता आमचे जे यूथ आसा, कॉलेजीस आसात, आमचे जे बाकी स्वयंसेवी संघटना आसा, सरकारान ह्या सगळ्यांक बरोबर घेवन एक प्रोग्राम प्रॉपर चॉक आउट करपाचो. कित्याक आमची एक लायफस्टायल जाल्ली आसा की लायफस्टायल सडनली इतल्या वर्सांनी चेंज करप हें पॉसिबल ना. इमिजिएटली खूब जाणांक पॉसिबल जायना. सो तांकां तें परत रिपिटेटीव सांगचें पडटलें. तें सांगलें न्ही जाल्यार तें प्रॉपर पद्दतीन पावयलें. मागीर जाल्यार तुजें पथनाट्य जालीं, बाकीचे ऑडियोज करून जाले जावं सोशल मिडिया जाले, ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान जर तेंच्या सोशल डिस्टन्स इतलेंच खबर आसा लोकांक की 1 मिटर पयस रावप. एक्झॅक्टली कित्याक पयस रावप आनी लागीं येयल्यार कितें जाता डेफिनेटली ताजो महत्व पटोवन दिवपाक जाय. गांवगिऱ्या वाठारांनी डेफिनेटली गांवांनी वचून म्हणून हांव सांगता भुरग्यांक इनवॉल्व करचें पडटलें. आमचे जे यूथ आसा तांकां इनवॉल्व करपाचें. त्या युथांक कडल्यान आमी वचून वेगवेगळे पथनाट्यां जावं ज्या भाशेन त्या सॉंग्स केली, गाणी केली, पुलीस डिपार्टमेंट खुबश्या प्रमाणांनी सॉंग्सांतल्यान लोकांक अवेरनेस करता. ते अवेरनेस लोकांच्या तकलेन वता. सो अश्यो गोश्टी ज्यो लोकांक आवडटात त्या गोश्टींतल्यान आमी त्यो हे सगळे अवेरनेस केले जाल्यार तें इजिली पॉसिबल आसा. आनी लोक शिकतात. मनीस हो जाता तेन्ना शिकपाचो लागता, तो एंड म्हळ्यार शिकता. आनी प्रत्येक जाण शिकतलो. आमी गोंयकार म्हणून जेन्ना आमी जल्मा आयला जावं मनीस म्हणून जल्मा आयला आमी शिकता, आमी शिकतले. आनी गोंयकार ना जाल्यार आमी सगळ्यांच्या नशिबान आमकां शिकपाक खूब कमी आसा आनी आमी ते डेफिनेटली शिकतले. संदेश बाबा कडेन उलयतना एक मुद्दो असो येयलो की पॉलिटिक्स सायडीक दवरया, पॉलिटिक्स मागीर पळोवया, पयलीं काणकोणकार एकामेकांक आदार करया. ह्या विशयाचेर आमी इंटरव्यू सोंपयता. संदेश बाब, तुमी आज वेळांत वेळ काडून आमची उतरां मान दिवन येयले म्हणून तुमकां देव बरें म्हणटा. सगळ्यांक देव बरें करूं. धन्यवाद.